उपरांत जो प्रश्न आसा सादो की तो म्हळ्यार आतां जो हेजो परेश बाबान काडिल्लो की हे जे पक्ष जेन्ना उलयताले एकामेकाच्या विरुद्ध की कोण कोणाचे विरुद्ध उलयता तेच कळनाशिल्लें म्हणून एक दीस तुगेलो एकटो बीजेपीचे फार मारता दुसरे दीस तो काँग्रेसीचे फार मारता तिसरे दीस काँग्रेस तांचे फार मारता फक्त अपक्षांचे फार मारना दिसता पक्षांनी म्हणून बाकी सगळ्यांनी एकमेकाचे फार मारल्या जाका लागून सगळ्यांत व्हडलो जो प्रश्न आयलो तो म्हळ्यार स्प्लिटाचो आज दिसता जेन्ना म्हणटात की 80% वोटींग जालां 80% म्हळ्यार बदल आतां मतदाराक बदल दिसता काय मतदाराक बदल दिसलो म्हणून ताणें परत त्याच तरेन भारतीय जनता पक्षा वटेच्यान मतदान केलां काय बदल तांकां जाय म्हणून ताणें दुसरी पक्षा वटेच्यान मतदान केलें. आनी पयरचे डिबेटूनय आतां परेश सरान जे उलयलां ते आमी उलयल्ले पयर की पक्ष खूब वाडल्या कार्यकर्ते खूब वाडले स्प्लिट जाले आनी स्प्लिट जालेशें दिसता काय कॉन्सॉलिडेट जाला मतां स्प्लिट जाल्या आनी प्रत्येक पार्टीक अशें आसलें की आप काँग्रेस TMC RJ रिव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या सगळ्यांक एसंब्लीन पावपाक जाय आशिल्ले. काँग्रेसी खबर आसली की ह्या सगळ्या क्लायमेटाचो जो आसा नेगेटिव्हनेस जाला गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट ही जी नेगेटिव्हिटी तयार जाल्या ताचो फायदो आपणाक जातलो ती खबर आशिल्लें पण बाकीचे पार्टी जे आसात आप TMC हांकां कशीय करून एसंब्लीन प्रवेश करपाक जाय आशिल्लो सो ताका लागून तेच्यांनी एकामेकाचेर जो धुंवर काडला तो कारण तें की तांकां कशे पर्यंत 1-2 सीट घेवन एसंब्लीन वचपाचें आशिल्लें अशें म्हाका दिसता. स्प्लिट जाले अशें दिसता काय निमाण्या 1-2-3 दिसां भितर वोटर कॉन्सॉलिडेट जाला कितें दिसता स्प्लिट कारण हांव प्रश्न कित्याक विचारचो ना कारण आमी सगळीं जाण आपापल्या परीन आमच्या माध्यमांतल्यान सतत सांगताले की स्प्लिट जावन कोणाचो फायदो जावचो ना अल्टिमेटली तुमी जर मॅन्डेट दिता जाल्यार गोंयकारांनी स्टेबल मॅन्डेट दिवपा जाय हें जें आमी उलयताले मतदाराक कळ्ळां काय इतलें आसुनूय स्प्लिट जाल्या ना एक म्हाका अशें दिसता की अनेक मतदारसंघांत स्ट्रेटेजीक वोटिंगूय जाला स्प्लिट जावपाचो जनरली उलयतात पण लोक एक आसता वेस्ट बेंगॉलच्या इलेक्शनान पळोवया आमी थंय काँग्रेसचे कॅन्डिडेट आशिल्ले परंतु अमक्याक उडोवपा जाय म्हणून तिसरो मनीस आपले वोट कोणाकूय दिवन वेस्ट करिना तो ताज्या सायडीक कोणाक आपूण वोट दिल्यार हो पडूं शकता काय मतदारसंघान आतां फॉर एक्झाम्पल 2017चे इलेक्शन जनरल असो हे आसा की बीजेपीची मतां हालना शिवोली बीजेपीचो 2017 सामके घाऊक हे जाली मरे मतां हाल्ली आनी पडलो परुळेकर हांगा सालिगांव मोठ्या प्रमाणात शिफ्ट जाली आनी नव्या पक्षाक दिलो तेंच्यांनी गोवा फॉरवर्डाक म्हणजे हो मुळात हेच कमी आसा की जेन्ना लोक ठरयता की फॉर एक्झाम्पल शिरोडा तेन्ना अमक्या कॅन्डिडेटाक उडोवपा जाय मागीर जो पारंपारीक बीजेपीकूच मारत आयला तो सुद्धा शिफ्ट जाता कारण फाटल्या 2017च्या निवडणुकीक आम आदमी पक्ष आशिल्लो बट आम आदमी पक्षाचो फोर्स तेन्ना आमकां आतां तितलो दिसनाशिल्लो TMC तर नाशिल्लीच आशिल्ली कोण प्रिन्सिपल ओपोजिशन म्हणून काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आनी गोवा फॉरवर्डाचे बी थंय आमकां खबर आशिल्लें की लास्ट मुमेंटाक तो इतलो घुसपागोंदळ जाल्लो की तो काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डा मदीं घुसपागोंदळ जाल्लो मतदारांच्या तकलेत तो घुसपागोंदळ जाल्लो नाशिल्लो. आज जेन्ना आमी स्प्लिटाची भाशा उलयतात हे जे प्रश्न आतां फॉर एक्झाम्पल बेस्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हापसा आय एम सेइंग एन एक्झाम्पल हांव स्प्लिटाचें एक्झाम्पल कित्याक म्हापसा घेता कारण थंय जोशुआ आसा थंय सुधीर आसा आतां तूं पळय न्ही बाकीचे 2 कोण आसा थंय राहुल मांद्रे आसा आम आदमी पार्टीचो थंय तारक कारोलकर आसा TMCचो सो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर अशे 3-4 कॅन्डिडेट आसात हू आर गुड कॅन्डिडेट्स इट्स नॉट दॅट यू कॅनॉट जस्ट डिस्कार्ड देम की अरे हांगा कांयच वालोर ना अशी कॅन्डिडेट नात म्हणून म्हणटा ही स्प्लिट जाल्या काय तूं सांगता तशें गोंयचो मतदार स्ट्रॅटेजिकली कॉन्सॉलिडेट जाला ना जाला कॉन्सॉलिडेट आनी एक सांगता तुमकां की कॅथलीक वोटर्स ताणें म्हाका अशें दिसता की एक फिलींग येता की स्ट्रॅटेजीक पद्दतीन वोटींग केलां स्प्लिट जाल्ला ना 2017च्या इलेक्शनान पळय पर्रीकर सेंटर ऑफ हेजे आशिल्लो कॅम्पेन टॉलेस्ट लिडर सगळे म्हणटाले ते संरक्षण मंत्री आशिल्लो ताणेंच सगळ्यो योजना हाडिल्ल्यो खंयच्यो गृह आधार लाडली लक्ष्मी त्यानुसार तरी सुद्दां महिला वोटरांनी एंटी BJP वोटींग केलें मोठ्या प्रमाणात ते स्ट्रॅटेजीक वोटींग आशिल्लें कशें तेन्ना सुद्दां पर्रीकराचेर राग नाशिल्लो की आमकां ह्या मंत्र्यांक उडोवपाचें आसा आतां सुद्दां प्रस्थापीत जे भिल्या पळय ते कारण पार्टीपेक्षाही काही व्यक्ती विरुद्ध राग जाल्यार स्प्लिट मुद्दा की पार्टी कडेन उल्लेख केला न्ही ताका हांव आनी एक थोडेशें ऍड करता 2017ची इलेक्शन काडून पळया
तुमच्या लक्षात येतले ज्या पद्दतीन वोटिंग जाला न्ही तेतून निकाल कितें जालो 13 विरुद्ध 27 तो 27 म्हणटा कारण 27 जाणांनी म्हणटा नॉन बीजेपी ना, वोटिंग ना, केलें ना, ना, हय हय 13 विरुद्ध 27 आय कंप्लीटली अग्री रुलिंग पार्टीच्या अगेन्स्ट कितले वोटिंग जाता Correct. यू कॅल्क्युलेट दीस न्हू हय. आता ते एकत्र येवंक ना आणि हे आयले ती गजाल वेगळी पूण मतदार तांचे विरुद्ध गेलो मतदार त्यांच्या विरोधात गेलो कित्याक गेलो अँटी इन्कम्बन्सी फॅक्टर आफ्टर एवरी 5 years प्रत्येक इलेक्शनाक आसता आता हो डबल अँटी इन्कम्बन्सी फॅक्टर जाला 5 अधिक 5 10 वर्षाचो दुसरी अशी गजाल आता तेणें म्हटलो बायलांचो उल्लेख केलो महिला वर्ग फार सेन्सिटीव आसता लक्षात दवरा तुम्ही हांगासर मिलिंद नायकाचें हांव एक उदाहरण दिता मुरगांव मतदारसंघात मागीर तेजे आरोप ताका क्लीन चीट पोलिसांनी दिली ही गजाल वेगळी ती गजाल वेगळी परंतु भारतीय जनता पक्षान ताका तिकीट दिली न्ही साहजिकच बायलांक हे दिसपा लागले अरे अशा पद्दतीचे भाजपा कडेन कॅन्डिडेट आसा काय कितें त्याचो उल्लेख काँग्रेसीन अनेक ठिकाणी केलो दुसरी अशी गजाल 2000 तुम्ही बायलांचो उल्लेख केलो न्ही तेचे महिला मतदारांचो सांगता तुका 2017ची इलेक्शन काडून पळया थंयसर 39,000 महिलांनी मोठ्या प्रमाणात एडिशनल पुरुषांपेक्षा चड मतदान केला पुरुषांपेक्षा महिलांची संख्या गोंयांत सगळीकडे चड आसा मान्य करूया पूण जेन्ना मतदानाच्या वेळाचेर बायलां हो सदांच एक परफेक्ट डिसिजन घेऊनच वोटिंग करत असता आता ह्या इलेक्शनाक 2022च्या इलेक्शनाक 44,000 महिलांनी एक्स्ट्रा वोटिंग केला लक्षात दवरा मागीर दिसा 44 कडेन वयता तो आंकडो ते नवीन भुरगे सुद्धा जे आसा न्ही तांच्या मदीं सुद्धा एक हें आसा तांकां सुद्धा एक भुमिका आसा अशें न्ही की आमी नवीन 18+ जे नवे मतदार जाल्या तांकां राजकीय समज व्हडली नासत पूण तांकां कांय गोश्टी कळटात तांचे जे वोटिंग आसतलें न्ही ते सुद्धा तशेंच तरेन एक ठरोवन गेल्लें वोटिंग आसतलें स्प्लिट जाला परिणाम काय स्प्लिट जाली ना नाही स्प्लिट म्हणजे कशें आसत जशें सद्गुरून सांगलें काय व्यक्तींक जर उडोवपाचे आसत मतदारांक हांव ताच्या मुखारच म्हणटा समजा मतदाराक कांय व्यक्तीक उडोवपाचे आसा हय पूण इतली लेवलाचेर मतदारसंघा भितर मत स्प्लिट जातात की ती व्यक्ती 100 मतांनी येता अशी जावपाक शकता ते ह्या जावपाक का- शकता. काय तुमकां दिसता की ह्या खेपेक ते जावची ना ती शक्यता आसा सगळ्याच मतदारसंघात जाला ती शक्यता उरता मांद्र्या कोणाक उडोवपाक आशिल्ले कोण मांद्र्या चार कॅन्डिडेट असे आशिल्ले तातूंत स्प्लिट जाले मतां नाही, basically मया कशें आसा स्प्लिट न्ही? जाला मतां मया कोण आशिल्लो कोणाक पाडपाक जाय आशिल्लें बिशेले तेच जाला हे फावटी स्प्लिट जातली कारण तूं सगळीकडे निकाल जे आसा न्ही, निकाल अनपेक्षीत येतले. म्हापसा सुद्धा तेच जाला न्ही नाही चडशे रिझल्ट जे आहा न्ही ते अनपेक्षीत येतले आमकां बारीक बारीक आघाड्यो आसतल्यो कळ्ळें न्ही आमी पूण ते धक्कादायक आसता धक्कादायक आसतले प्रस्थापितांक बरो फटको बसपाचो आसा ह्या इलेक्शनाक हें स्पश्ट दिसता हातूंतल्यान आनी कशें आसा की ताची कारणां विश्लेशण आमी कशेंय करूं पूण हातूंतले आघाडी कितली आसूं ती पूण फरक पडटलो हातूंत एक अँटी इन्कम्बन्सी फॅक्टर आसा न्ही ते गोंयांत खूप आसा. प्रचंड आतां प्रभाव आसा. कोविडाचो हांव फक्त तेच न्ही. म्हणटा की सी एंटी इन्कमन्सीच्या बाबतींत म्हाका दिसता डावटूच नाशिल्लो कारण आमी सुद्दां ऑक्टोबराक सुमार जेन्ना सर्वे केला तेन्ना 65% वयर लोक म्हणटाले की आमकां ह्या सरकारा भितर बदल जाय प्रश्न हो आशिल्लो की 65% बाबा एका खंयचे पर्यायाक 65टांतले 50% तरी एक पर्याया वटेच्यान वतले काय ते स्प्लिट जातले आतां म्हाका एक कॉन्स्टिट्युएन्सी कित्याक तकल्या येता काँग्रेसची जबाबदारी आशिल्ली की सगळ्या विरोधकांक एकठांय व्हरून फुडें वचप ते जालें ना न्ही. सुरवातीपासून केलें ना ते जालें ना. आनी बेजिकली हातूंत प्रत्येक राजकीय पक्षाचो अजेंडा कितें आशिल्लो आम आदमी पार्टीक स्वताचें स्थान निर्माण करपाक जाय तांकां एक राष्ट्रीय पक्ष म्हणून देशान आपलें नांव हें करपाक जाय तृणमूल काँग्रेसीचें लक्ष 2024ची लोकसभा इलेक्शन आसा गोवा कितें जिखपाक येवना ते पूण फक्त एक राष्ट्रीय मान्यता, हे राष्ट्रीय करपा खातीर मान्यता. आपल्यो म्हत्वाकांक्षा प्रत्येकाच्यो आसा ताका लागून गोवा इलेक्शन एक प्रयोग म्हणून ते आयले हातूंत एक आज गजाल- तृणमूल काँग्रेसच्या ऑफिसान तूं वचीत थंय सिक्युरिटी शिवाय कोण ना ही आजची परिस्थिती आसा कळ्ळें न्ही हें जें कितें की हातूंतल्यान म्हणजे जिखपाक आयिल्ले अशें न्ही ते ना ना म्हाका एकच मुद्दम सांग कितें विचारपा की हो प्रश्न आय एम आस्किंग अ व्हेरी स्पेसिफीक प्रश्न कित्याक टू अंडरस्टँड दी एक्सटेंट ऑफ स्प्लिट कारण म्हाका खूब कडेन स्ट्रॅटेजीक वोटींग दिसना न्ही दिसता बट कांय कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी आसात जंय स्ट्रॅटेजीक वोटींग म्हळ्यार कितें होच प्रश्न पडटा कारण ते कॅन्डिडेटूच इतले प्रबळ आसात आनी 4 पक्षांचे 4 प्रबळ कॅन्डिडेट वोटिंग यू वॉन्टेड टू सी नो नो आता फॉर एक्झाम्पल कुंकळी हांव एक मतदारसंघ कुंकळी कित्याक म्हणू म्हणटा? नका आम्ही पणजेचंच उदाहरण घेऊया न्ही. पणजेचेर घेवया आमी पणजे इंटरेस्टिंग पणजे मागीर दवरया पणजे मागीर दवरया कळ्ळें तुका पणजे तुकाच विचारतलो हांव